Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमी आमचो ऑब्जर्वर दिनेश खंडुरावजी ह्याच्या मार्गदर्शना खाली ते मतदारसंघात आयिल्ले आसा. आमी म्हागायचो जागोर लोकांक सांगपाक. आज म्हागाय इतकी वाडलेली आसा की लोक, गरीब लोक सारके चिड्डून गेल्ले. हेका फक्त कारण म्हणजे बीजेपी गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट घालूंक ना गरीब लोकांचे, मध्यम लोकांचे आनी श्रीमंताई ताणें कामाय करूंक ना. फक्त आपलें पोट कशें भरपा खातीर ते वावुरता. सद्या सिलिंडराची रेट इतकी वाडलेली आसा की गरीब लोक सारके चिड्डून गेल्ल्या. आनी मेन म्हणजे कितें, जेन्ना आमचे काँग्रेसचें राज्य दिगंबर कामत आसलें तेन्ना 400 रुपया सिलिंडर आसलो. आतां तो 900चेर पावलो आनी हजार जात येयलो. आनी तेन्ना तेंचे बीजेपी महिला मंडळ रस्त्यार येवन आड्डतालीत, रिड्यूस करा प्रायस, रिड्यूस करा. आतां ती घरान लिपोन बसलेली आसा, भायर सरना, तांकां हिम्मतूय ना. म्हणून हांव मागता आमच्या सगळ्या थेच्या कार्यकर्त्या कडेन आनी येता त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणा कडेन, येता ते इलेक्शन फक्त 2 म्हयने उरल्यात. तुमी काँग्रेसीक सिक्को मारून हाडात आनी कायमचे बीजेपीक घरा बसयात. आमचो जो निखण बाब जेणे फटींगपणां केल्या आमच्या काँग्रेस पार्टीक, तेका आनी हाडपाचें ना. तेका कायमचो घरा बसून टीव्ही पळोवंक लायात. हांव मागता तुमचे कडेन, येता ते इलेक्शन फक्त 2 म्हयने आसा. जे म्हागाई आसा ती 100% काँग्रेसीचेर विचार करून ती देंवयतले. सिलिंडर, इवन पेट्रोल, डिझल, भाजी मार्केट, कांदे, बटाटे हे सगळे डबल टिब्बल रेट जाल्ले आसा आनी बीजेपी हेजेर मात्तूय लक्ष घालिना. गरीब लोक सारके चिड्डून गेल्ले आसा. तेका उपाय म्हणजे फक्त काँग्रेस पार्टी. काँग्रेस पार्टी ही आसा फक्त गरिबाची पार्टी, मध्यम लोकांची आनी सगळे समजदारीन एका बरोबर वचणारी, भेदभाव न करणारी पार्टी. आनी हांव मागता सगळे आमच्या थियेच्या तशेंच गोंयकारा कडेन की येता त्या इलेक्शनाक तुमी बीजेपीचेर शिक्को मारूंक नाका, तांकां घरा बसयात आनी काँग्रेसीक विजयी करा. इतकेंच हांव म्हणून दोन उतरां सोंपयता. उदय साळकर तुम्हा हे महागाईच्या विरोधातले जनजागृती आंदोलन आसा. म्हारगाईचो जागोर घेवन आमी आज सगळ्या गोंयभर सगळ्या मतदारसंघात भोंवतात. ह्या सगळ्या जो आमी काम करता ताका आमचे गोवा इन्चार्ज श्री दिनेश गुंडू राव हे आमच्या बरोबर सगळीकडे येतात, भोंवतात आणि आमी ज्या भागान वतात, जेन्ना म्हारगाईचो जागर आमी खंयच्या भागान वतात थंय करतात, लोकांचो प्रतिसाद असतात आणि लोक मनांतल्यान उलयतात. मनात कितें आसलें ते उलयतात की ना, हे तुमी करतात ते बरें करतात. कित्याक म्हारगाईचेर कोणच केन्ना उलयना. म्हारगाईचेर उलोवपी बीजेपी आनी बीजेपीची जी महिला आघाडी आसली, सदांच आघाडीचेर आसताली. म्हारगाईचेर उलोवपाक रस्त्याचेर बसताले, जेवणां करताली, गॅस सिलिंडर हाडटाली जेन्ना काँग्रेसच्या राज्यात थोडो रेट वाडटलो. आतां खंय पावलो तुमचो रेट? हजाराचेर पावलो न्ही. आतां खंय आसा ते? आतां ते बायलो ना, आतां कोण दिसना आनी बीजेपी गट्स ना आतां तेंच्या कार्यकर्त्यांक म्हारगाईचेर उलोवपाक. तांची सत्ता आसा, तेंचें सरकार आसा, दिल्लीक आसा, गोंयांतय आसा. आतां गोंयान सरकार कशें जालें? गोंयान सरकार जालें ते भ्रश्ट मार्गान जालें न्ही. जे काँग्रेसचे आमदार आसले, 10 आमदार घेवन तेंच्यांनी सरकार केले. जनतेन तांकां कौल दिवंक नासलो, पण तेंच्यांनी भ्रश्ट मार्गान हे सरकार केल्लें आसा. अशे तरेन सगळ्या भ्रश्ट मार्गाचेर, भ्रश्ट बुनियादीचेर हे सरकार बसलेलें आसा. त्या सरकाराचो अंत आतां जावपाक जाय. बीजेपी सोंपपाक जाय. म्हारगाय जी आसा ते सगळे गॅसाचेर, पेट्रोलाचेर उलयता. खावपाचें तेल खंय पावलें? खावपाचें तेल 200चे वयर पावल्लें आसा. भाजयो खंय पावलेले आसा? टमाट खंय पावलेले आसा? डे बाय डे जर पळयशात, मार्केटात वचत जाल्यार कितलीशीच भाजयो म्हारग आसा. 100 रुपयान तर भाजी तर काय येवपाचीच शक्यता ना. तर अशे तरेन हे बीजेपी सरकार आतां तेंचे वचपाचे दीस आयिल्ले आसा. काँग्रेसीक परत एकदा सत्तेर हाडात. जो पक्ष गरिबाचे कल्याण घेवन फुडें सरतालो, गरिबा खातीर स्किमी राबयतालो, तो पक्ष सत्तेर येवपाची गरज आसा. आनी हे आमचे जनतेच्या मुखार वचून आमी आंदोलन करतात. म्हाका दिसता सक्सेसफूल जाल्लें आसा आनी लोकांक सुद्दां खूब बरें दिसलेलें आसा. मतदारसंघात आमी पावल्या. आमी काल आयज सकाळी मांद्रे गेल्ले, तेच्या उपरांत सालिगांव आनी मयां वयतले. सो हो कार्यक्रम आहा तो 22 दीस चलतलो आनी तुमकां खबर आसा की म्हागाई कितली वाडल्या, म्हागायचें सांगपाची गरज ना. लोकांची आयज एक दीस चूल सुद्दां पेटना अशी हालत जाल्लेली आसा. आनी हो जो आमदार आसा तो आपल्या फायद्याच्या खातीर हांगाच्यान थंय गेल्लो आसा. ताका बूथ शिकोवपाची गरज आसा थिवी मतदारसंघान. आनी खरें म्हणजे आयज आमी मागता, काँग्रेस पार्टी मागता की गोंयाची अस्तित्व, गोंयाची आयडेंटिटी राखतले, कल्चर राखतले जाल्यार तुमकां गोंय काँग्रेस शिवाय पर्याय ना. त्या खातीर हांव एकदां मागता की काँग्रेस सरकाराक तुमी एकदां आमकां चान्स दिया. हे जे बॅड डेज आहा, अच्छे दिन ते दिवं शकना, बॅड डेज आहा ते आमी तुमकां अच्छे दिन कितें म्हणटा ते दितले. देव बरें करूं. आज सुबह से मैं इस जागरण कार्यक्रम अभियान मार्ग जागोर प्रोग्राम जो गोवा प्रदेश कांग्रेस कमेटी कर रहे हैं, हम उनके साथ आज सुबह मांद्रेम, अभी तीवी, इसके बाद मायम और सालीगांव जा रहे हैं और कल भी पूरा दिन प्रोग्राम है और परसों भी हमारा सब कार्यकर्ता, हमारा सब लीडर्स हर क्षेत्र में जा रहे हैं. इसका उद्देश्य ऑलरेडी हमारे लीडर्स लोग बोले हैं कि जो हालात है अभी, जो आम आदमी के लिए, ऑर्डनरी पर्सन के लिए, जो गरीब है, जो फार्मर है, जो नौकरी करता है, जो स्मॉल बिजनेस करता है, बिजनेसमैन है, उनका जीवन इतना कष्ट हो चुका है और सब महंगाई इतना बढ़ चुका है और दूसरे दूसरी तरफ ज़्यादा कमाई भी नहीं, सब प्राइसेस ऊपर हो चुका है. प्राइसेस वेजिटेबल का, फ्रूट्स का, डेली कमोडिटीज़ का, पेट्रोल का, गैस का, डीजल का, even construction material, steel, cement, जो भी अब देखिए, it is gone beyond control और गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर रहा एंड कोई जॉब्स भी नहीं है. गोवा के अंदर इतना अनएम्प्लॉयमेंट है, पूरा देश में इतना अनएम्प्लॉयमेंट है. कहाँ है अच्छे दिन, कहाँ है 2 करोड़ नौकरी हर साल देने का वादा, क्या हो गया वो सब? सब झूठा वायदा, फॉल्स प्रोमिस देकर अभी बीजेपी ने गवर्नमेंट चलाया है. एक की सर, एक एक मिनट सर, एक ही बात कहना था. इधर का जो एमएलए था, जो आपका कांग्रेस पार्टी के जीता था, वो बीजेपी में ज्वाइन हो गया. जो बीजेपी का एमएलए था, एक्स एमएलए था, वो भी टीएमसी को ज्वाइन हो गया और ये दोनों फैक्टर आपको कांग्रेस को माइनस करेंगे क्या? सी, देखिए, हमने साफ बोल चुके हैं कि ये डिफेक्टर्स को हम नहीं ले रहे क्योंकि वो हम हमको धोखा दिया है, लोगों को धोखा दिया है. क्योंकि लोग उनको इसलिए चुनाए थे कि कांग्रेस के कैंडिडेट थे, इसलिए चुनाए थे, नहीं इसलिए चुन के आए थे ना. फिर वो बीजेपी के अगर गए तो धोखा दिया है. और जो भी अभी टीएमसी भी वो बीजेपी को वीक करने के लिए क्या कर रहा है, बीजेपी के खिलाफ, बीजेपी को वीक वीक करने के लिए टीएमसी क्या कर रहा है? वो सिर्फ कांग्रेस का पार्टी वर्कर्स, कांग्रेस लीडर्स के पास जा रहे हैं, कांग्रेस लीडर्स को लेकर के उनको पैसे देने का, वो देने का सब कर रहे हैं. तो टीएमसी का उद्देश्य क्या है, हमको मुझे नहीं मालूम क्या है उनका उद्देश्य. कांग्रेस वर्कर्स चाहिए, कांग्रेस का लीडर्स चाहिए, कांग्रेस का कार्यकर्ता चाहिए. तो उनका उद्देश्य साफ है कि वो बीजेपी को सपोर्ट कर, लेकिन उनका उनको उद्देश्य अच्छा नहीं है, यही मैं बोलना चाहता हूँ. सर, अभी तक कांग्रेस और बाकी तो तुम्हारे जो मित्र पक्ष है, उनसे अलायंस के बारे में नहीं, वो लेट क्यों हो रहा अभी है? अभी नहीं, उसके बारे में मत बोलूँगा. आज हम अभियान में है. ठीक है, thank you, thank you. और अभी हम सब हर घर घर जा रहे हैं और लोग भी हमारे हमारे साथ बहुत अच्छा एक रिएक्शन दे रहे हैं कि इस बार बीजेपी को निकालेंगे. 10 साल हम देख चुके हैं. लास्ट टाइम भी हम उनको उनका हराए थे, फिर भी वो दूसरे तरीके से सत्ता में आ गए, लेकिन इस बार उसको हराएंगे. और कांग्रेस के बारे में, कांग्रेस के साथ बहुत लोग अभी अच्छा एक एक कॉन्फिडेंस दे रहे हैं, एक अच्छा प्रतिक्रिया दे रहे हैं और हमारा कार्यकर्ता लोग हर, हर हर जगह जाकर बोल रहे हैं कि क्या हालात क्या है गोवा के अंदर. अभी दूसरे पार्टीज भी आ रहे हैं. वो अभी क्यों आ रहे हैं? बीजेपी को हराने के लिए अगर उनका एक इच्छा है तो क्यों कांग्रेस को तोड़ने के लिए क्यों आ रहे हैं? सेक्युलर फोर्सेस को क्यों तोड़ने के लिए आ रहे हैं? टीएमसी पार्टी और आप पार्टी, वो बीजेपी को मदद करने के लिए आए हैं, बीजेपी को हराने के लिए नहीं. कांग्रेस को वीक करने के लिए, सेक्युलर फोर्सेस को वीक करने के लिए आज वो टीएमसी और आप और सब सब आए इधर, इतना पैसा लेकर, इतना पैसा खर्च कर. कहाँ से आ रहा है इतना पैसा? तो ऐसे अभी लोगों को सब उनके समझ में आ रहा है और हम हमारा अभियान अभी चालू है. उसके बाद बहुत सारे और प्रोग्राम्स है और इस बार हम लोगों को इस अभियान के माध्यम से जागृत करने के लिए कि आप अभी सोचिए। इस पूरा पैम्फलेट हम दे रहे, घर घर को दे रहे, इसमें लिखा है क्या क्या हुआ है, कैसा सिचुएशन है गोवा के अंदर, वो आप पढ़िए, देखिए, सोचिए, उसके बाद आप इलेक्शन के अंदर क्या करना है। अभी जो फार्मर्स प्रोटेस्ट हुआ, वो प्रोटेस्ट के और जो इलेक्शन रिजल्ट्स आया, वो रिजल्ट्स के देखकर बीजेपी ने पेट्रोल डीजल का थोड़ा कम किया, क्योंकि उस इलेक्शन में हार गए। अभी यूपी और गोवा में हर स्टेट में अगर बीजेपी हार गया तो पेट्रोल प्राइस, पेट्रोल और डीजल 20 रुपया 30 रुपये गिरेगा, क्योंकि बीजेपी को सबक सिखाने के लिए एक ही रास्ता है, उनको इलेक्शन में हराना। इलेक्शन को उनको हराइए, फिर सब कुछ ठीक तरीके से होगा, इस देश के लिए अच्छा होगा, देश के लिए, देश का भलाई के लिए अच्छा होगा। यही हम सब लोगों के लिए जाके काँग्रेसच्या या महागाईचा जागर कार्यक्रमात म्हारगायचो जागर आमी अभियान स्टार्ट केल्लेलें आहा. कित्याक लागून सगळ्या बायलांक चडशे सिलिंडराचे प्रॉब्लम जाता, एडजस्टमेंट जायना. आतां हे इतली म्हारगाय जालेले, पयशे पावना लोकां कडेन. सो हे आमी सगळे जनजागृती करूंक सोदता, कॅम्पेन करूंक सोदता घरा वचोन. आनी आतां आमी स्टार्ट करतली. सो सगळ्यांनी कितें आहा तें सांगलेलेंच आहा, हांव आनी एक्सप्लेन करना. सो सगळ्यांक हांव thank you म्हणटा आनी आतां आमी फुडें वयता. ओके. आज सुबह से मैं इस जागरण कार्यक्रम अभियान म्हारगायेचो जागोर प्रोग्राम जो गोवा प्रदेश कांग्रेस कमेटी कर रहे हैं, हम उनके साथ आज सुबह मांद्रेम, अभी तीवी, इसके बाद मायम और सालीगांव जा रहे हैं और कल भी पूरा दिन प्रोग्राम है और परसों भी हमारा सब कार्यकर्ता, हमारा सब लीडर्स हर क्षेत्र में जा रहे हैं। इसका उद्देश्य ऑलरेडी हमारे लीडर्स लोग बोले हैं कि जो हालात है अभी, जो आम आदमी के लिए, ऑर्डनरी पर्सन के लिए, जो गरीब है, जो फार्मर है, जो नौकरी करता है, जो स्मॉल बिजनेस करता है, बिजनेसमैन है, उनका जीवन इतना कष्ट हो चुका है और सब महंगाई इतना बढ़ चुका है और दूसरे दूसरी तरफ ज़्यादा कमाई भी नहीं, सब प्राइसेस ऊपर हो चुका है। प्राइसेस वेजिटेबल का, फ्रूट्स का, डेली कमोडिटीज़ का, पेट्रोल का, गैस का, डीजल का, even construction material, steel, cement, जो भी अब देखिए, it is gone beyond control और गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर रहा एंड कोई जॉब्स भी नहीं है। गोवा के अंदर इतना अनएम्प्लॉयमेंट है, पूरा देश में इतना अनएम्प्लॉयमेंट है। कहाँ है अच्छे दिन, कहाँ है 2 करोड़ नौकरी हर साल देने का वादा, क्या हो गया वो सब? सब झूठा वायदा, फॉल्स प्रोमिस देकर अभी बीजेपी ने गवर्नमेंट चलाया है।